सगळ्या पयलीं प्रेसा welcome करता. आज हो प्रेस घेवपाचो मुद्दो म्हणल्यार आमी सरकाराक रिमायंडर दिवपाक म्हणून आमी हो प्रेस घेतिल्लो. आमगे इशू असो आहा, cash for job with fake degree in government aided school. हे फाटले 5 वर्सां हांव इशू रेज करता, पूण खंयच्यान कांय जायना. सगळ्या पयलीं हांव सांगपाक सोदता, अंजुमन सालसेत हायस्कूल रुणामल हे आमगेले समाजान ही स्कूल उबी केल्ली की बारीक समाजाचो लोक, मायग्रंट मुसलमानां जांकां शिक्षण मेळना, तें शिक्षण तांकां बरें मेळचें म्हणून आमगेले मुसलमान, गोंयचे मुसलमान ती स्कूल उबी केल्ली. पण आतां थंय दिसून येता की आमगेले गोंयकारची जी कमिटी आशिल्ली, हांव तेंगे नांव घेता, असलम शेख, जावेद शेख, सिराज, अशरफ, मागीर आमगेलो युसूफ आनी सयद, हे आमगेले गोंयकार ती स्कूल चलयताले. मॅनेजमेंट तांगेलो आशिल्लो, पण आतां तांकां फोर्सफुली भायर काडून, बाउन्सर घालून ती तेंच्यांनी स्कूल टेक ओवर केल्ली आसा. आनी आमी थंय पयलीं, हेज्या पयलीं आमी थंय आरटीआय घातिल्ले. थंय आरटीआय घातिल्ले आमी हेडमास्तर उर्फान मुल्ला हेडमास्तर आनी तागे घरकान्नी ओलंपिया गोन्साल्वीसचे आमी आरटीआय घातले की तुमी एज्युकेशन सर्टिफिकेट आमकां प्रोड्यूस करचें म्हणून, पण तेंच्यांनी अजून पर्यंत ते प्रोड्यूस तेंच्यांनी करूं ना. तशेंच आतां तागेली स्कुलां हांव तुमकां सांगता, हुस्न सहारा कोंकणी प्रायमरी स्कूल, गोगड, मारगांव, सालसेत, हुस्न सहारा हायस्कूल सेकंडरी स्कूल, गोगड, हुस्न सहारा प्रायमरी स्कूल, फातोर्डा, हुस्न सहारा कोंकणी प्रायमरी स्कूल, चिंबल, हुस्न मायरा इंग्लीश मिडियम हायस्कूल, चिंबल, हुस्न मकील इंग्लीश मिडियम हायस्कूल, बेतोडा. ही सगळीं इस्कॉलां आहा पळय, तो एकूच तो उर्फान मुल्ला, ही तागेली स्वताची इस्कॉलां. आनी आमी थंय इन्क्वायरी मागिली की आमकां दिसतालें खंय थंय फेक टिचर्स आनी नॉन टिचींग थंय तांकां जॉब मेळिल्ली आसा म्हणून. आनी तुमी पळयलें न्ही थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर तें आसा पळय ते स्कुलाचें, जाल्यार थंय कशेंच तांकां ग्रांट मेळपाक शकना. एक एक स्कुलाचेर बिल्डिंगेच्या पार्किंगे भितर ताणें एक स्कूल उबी केल्ली आहा. गॅरेज आसा, एक गॅरेजी कडेन स्कूल उबी केल्ली आहा. एक स्कूल तर एक प्रमासान तेंच्यांनी दोन तेंच्यांनी स्कूल घातिल्ली आहा ताणें, कळ्ळें न्ही तुमी? आनी गॅरेजीन सुद्दां ती स्कूल घातिल्ली आहा, पण तांकां ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोज एज्युकेशन डिपार्टमेंट दाखयता, तांकां कशीच थंय हें मेळपाक शकना. मागीर आमी इन्क्वायरी घातली हेच्यार, कित्याक आमकां दुबाव पडलो की थंय हांगा फेक सर्टिफिकेट रॅकेट चालू चालू आसा म्हणून. जेन्ना इन्क्वायरी घातली जाल्यार आमी सगळे कडेन पावले. सगळ्या पयलीं आमी आरटीआय घातले. आरटीआय घालून आमकां कळून आयलें की हे जे सर्टिफिकेट जे दिता पळय, एज्युकेशन सर्टिफिकेट हाडला पळय, स्वामी विवेकानंद युनिवर्सिटी, सागर, मध्य प्रदेश, थंयच्यान हे सर्टिफिकेट घेवन आयला आनी तेंच्यांनी गव्हर्मेंट एडेड स्कुलान टिचर आनी नॉन टिचींग जॉब घेतिल्ली आसा तेंच्यांनी. हे आरटीआयच्या आदाराचेर आमी मागीर मुखार गेले. मुखार वयतकीच आमकां एक ते एक मेळत गेले. दुसरो मागीर आसा तो सुफियान मुल्ला, ताणें तागेली बी फेक सर्टिफिकेट हांगा टेक्नो ग्लोबल युनिवर्सिटी म्हणून found not to be valid. हे पळय, सगळे आरटीआय घालून सगळे डॉक्युमेंट आहा. तेज्या मुखार आमी दुसरे गेले. तागेली आनी एक आशिल्ली टिचर नसिरा कादरी म्हणून, तेगेली बी एडाची सर्टिफिकेट फेक आहा म्हणून आमकां कळून आयिल्ली आहा. तशेंच आनी एक स्कुला, आनी एक स्कुलान, बेतोडा स्कुलान, स्वामी विवेकनाथ युनिवर्सिटी, सागर, मध्य प्रदेश, ही दुसरी खान, फर्दिना खान म्हणून, हेंच्यांनी सगळे फेक सर्टिफिकेट लावन गव्हर्मेंटचे जॉब एक्वायर केल्ले आसा. ताका लागून आमी इन्क्वायरी स्टार्ट केले. इन्क्वायरी स्टार्ट करीत जाल्यार इन्क्वायरीन आमकां सगळें कळून आयलें की एज्युकेशन डिपार्टमेंटान सुद्दां ताका कळून आयलें की हेंच्यांनी फेक सर्टिफिकेट लायल्ली आहा आनी फेक सर्टिफिकेट टू अनदर हे म्हणून आनी एक रॅकेट चालू आहा म्हणून एज्युकेशन डिपार्टमेंट 2020 ऑर्डर दिता की तुमी इन्क्वायरी स्टार्ट करा म्हणून, पण इन्क्वायरी स्टार्ट जावना थंय. मागीर तशेंच मागीर आमी गेले विजिलन्स डिपार्टमेंटान. विजिलन्स डिपार्टमेंटान गेल्ले आमी 2020 थंय बी ताणें बी आमकां रिपोर्ट दिली की थंय फेक सर्टिफिकेटचो रॅकेट चालू आहा, इन्क्वायरी करची म्हणून. हे पळय, ही बी कॉपी आसा 2020ची, 2020, 2020. मागीर आमी गेल्ले म्हाका आमी जेन्ना आरटीआय घातिले एज्युकेशन डिपार्टमेंटान, तेन्ना आमकां कळून आयलें की हो उर्फान मुल्ला कसो कनेक्टेड आहा ते ते आमकां कळून आयलें. तो एज्युकेशन डिपार्टमेंटान फायल इन्स्पेक्शन करपाक गेल्लो तेन्ना पीआरओन ताका रेड हँडेड दवरले. रेड हँडेड दवरले आनी तेणें तो टेम्पर करतालो, तो सर्टिफिकेट आहा पळय, तो टेम्पर करतालो. खंयची परत तीच आयली, स्वामी विवेकानंद युनिवर्सिटी, आपली भावाची, अब्रान मुल्ला म्हणून हाची भावाची सिरियल नंबर टेम्पर करतना ताका रेड हँडेड दवरलो पीआरान. हे पळय, हे सगळे हांगा बरयल्ले आसा, तुमकां हांव सगळें दिता. हेज्या कडून येता की हो रॅकेट चलोवपी, स्कॅम चलोवपी बीजेपीचो हज कमिटीचो चेअरमन उर्फान मुल्ला. हे पळय, हे सगळे तुमकां हांव सगळे दाखयता, सगळे म्हज्या म्हऱ्यात आसा.